4 students have been suspended and one illegal scrapyard dealer has been arrested at Sokubhat in Serolim for allegedly supplying narcotics to students. According to locals, the scrapyard has been functioning without proper permissions, raising questions about enforcement despite repeated complaints. Residents also highlighted environmental violations, stating that a large pit has been dug within the scrapyard where mixed and wet garbage is being dumped and burnt. The burning of such waste is causing foul smell and air pollution, posing health risks to nearby households. किती हे जाते कोण ऐकना आमगेलो ना आमगे गांवचो कोण आहा तो वडील आहा तो ऐकना ना कांय ना कितू वर्स जाली आतां 12 वर्स जाली हांव सांगता हें चलता तें चलता हें करपा जाय तें कर हांव नको हेगे कोण व्हडलें हें आहा तो आमकां खबर ना कित्याक हांव जाल्यार हितून सारको हितून तो मातयेन तुलो सारको हें आतां आमकां कांय जायना कित्याक आमी बारीक मनीस आमकां आतां लास्ट ट्राय म्हणून आमी बाय आपूण हें केलां आनी आमगे विक्रम सरान म्हणल्यार आपूण आपणाक जाता तो ट्राय बरो करतलो करपा तेज्या वयर कांय आनी भुरगीं आमगे सारके पेड्या जाताय हिंगेन आनी कितें मेळटा तेंच्या हातीन आनी कितें मेळटा पयर एकल्या भुरग्याक धरलो आनी स्मोकींग हें मेळ्ळें खंय दिलां हिंग दिलां आतां ते हुंयचो आटाय या कोण सप्लाय करता हिंगचो सप्लाय करपा ल्हान भुरगे 13 वर्सां 14 वर्सांचे and they were caught red handed आणि आत कोणा दोल तो एकल्या दोलो तेका लागून हांव एप्रिशिएट करता कित्याक तेका 2 पुलीस स्टेशनार वयला तेका मेडिकला वयला आनी तेका अरेस्ट केला आतां अरेस्ट केला कित्याक लागून कित्याक तेणें एक्सेप्ट केलें आपण दिता म्हूण एक्सेप्ट केलें आपणाक मिस्टेक जाली आतां ही मिस्टेक म्हूण न्हय दीस इज डेलिबरेटली डन आय फील कित्याक धाकले भुरग्यांक 13 वर्सां 14 वर्सां भुरग्यांक हें दिवप म्हणल्यार कितें तें आमकांय खबर ना but whatever it is I don't want to disclose in detail the schools or whatever and कितें हें जाता तें कितें जाता भुरगीं पेडे जालो नाका आमकां गांवची हें सगळें कितें जाता तितलें कित्याक म्हाका दिसता हें आतां चलना हें बरें पयलसून चलता आनी हेजो कोणूय जाल्यार आहा दोनी कोणूय जाल्यार आहा दोनी नासतना हय दोनी नासतना हें चलोंक जायना सेग्रिगेशन ना कांय ना प्लास्टीक बी हाडून डिस्पोज केला आतां गांवचे लोकांनी हेमी म्हाका फोन मारलो आनी आपयलें अशें स्क्रॅप यार्डान चलत म्हूण सो तेम कितें मुसता तांकां दवरलें आतां स्क्रॅप यार्ड आसलोलें एक आतां कितू मिटर देखून तें चोयरी आजून देखून भायर पावल वयताय तें आतां वसताय आनी हें फिलींग कोण कोताय तें खबर ना हें आख्खें शेत demolition order काढो हा I met one of the punch at the police station and तेण म्हाका सांगिलां आमी demolition order देखून काण आजून देखून हें demolish जालना who are the godfathers कोणागे बेसान हें चलता इनलिगॅलिटीज हिंग मर्डर जाले हिंग चोरयो जाल्यो गॅस सिलिंडराचें रिफिलींग जातालें हिंगा लास्ट टायम एक्सपोर्ट जालो एक गॅस सिलिंडर आनी एकूय 2 जाण कितें हें जाल्लें इंजर्ड जाल्ले आनी तांकां हितून डिस्ट्रिक्टान एडमीट केल्ले तेन्नाय बी आमी गेल्लीं मर्डर जालो तेन्नाय बंद पडपाक जालोलें आनी केसीस जावं पुसान हिंगा आतां रिसंटली कळो हा ड्रग्स देखून सप्लाय जाता म्हूण आनी तेचोय आमी गांवचे लोक सांगताय हे भुरग्यां इफेक्ट मरे सगल्यांकू close by and we were more aware why because one of the incident had taken in one of the schools so आतां आमी आनी चड चतूर जावपा लागले आतां हें तो रेशकोन चलता मर्डर जायन तर बंद जायना हितून गॅस सिलिंडर इनलिगॅलिटी चलताल्यो हिंग चोरयो जालो हाय पंप बी आण हिंग चोन हें केलो हा आतां हेचो मरे गार्बेज Like, subscribe and get notified.